गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समृता खणगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. आयतारा पणजे, मडगांव आनी वास्को वाठारांनी वर्ल्ड नो टोबॅको डे मनयलो. ह्या निमतान तंबाखू एक गराबो कसो नश्ट करता हाचेर लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर लोकांनी सायकल चलोवन रॅली काडली. पुराय देशांत चडशे लोक तंबाखूचें सेवन करतात. वर्साक 113 लाख लोकांक तंबाखू खातीर मरण येता, जाका लागून कितलेशेच गराबे नश्ट जातात. पणजेच्यान सुमार 40 लोकांनी ह्या सायक्लोथॉन रॅलींत वांटो घेतिल्लो. लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर 30 किलोमीटर तांणी सायकल चलयली. आयकात. वर्ल्ड टोबॅको डेच्या आमी हांगा जमलेले आशिल्ले आयज आनी आमचो एक सायकलिंग ग्रूप आसा जो अशे सोशल कॉजाक सदांच एसोसिएट आसता आनी एक अरावंड 40 आमचे भुरगे एकठांय आयले आनी आमी हो रायड केलो अरावंड 30 किलोमिटर्स रायड आनी आतां आमी हो 30 किलोमिटर्स करून परत वतले. सो कितें मॅसेज तुमकां दिवंक जाय? आमचो मॅसेज क्लियर आसा जो नवे जनरेशनाक आसा. टोबॅकोन फॅमिलीज उजाडलेले आसता, सो तुमी टोबॅको ना म्हणत आनी पयस रावत ह्या We have flagged today a cycle rally on the occasion of World No Tobacco Day, which is organized by NOTE. It's a very important event to carry out awareness about the ill effects and how it corrupts and destroys our society, particularly the youth. So looking at today's response, at a short notice, around 189 participants from all over Goa, Panjim, Honda, Madgaon and Vasco, simultaneously 4 rallies are being flagged off and they will meet at Verna, where there is going to be a gathering of all the cyclists. I hope this rally and this occasion spreads awareness deeper into the society and it is really useful. कंज्युमर वॉयस आणि गोकर्मा ऑन्कोलॉजी असोसिएशनची आमी वर्ल्ड नो टोबॅको डेची सायक्लोथॉन रॅली दवरल्या रायट फ्रॉम 4 डिफरंट सिटीज, रायट फ्रॉम पेंजीम, वास्को, मारगांव एंड फोंडा. अराउंड 189 सायक्लिस्ट सगळे वतले and they will converge at Malsa Narayan Temple at Verna Industrial Estate, where Mohinder Amarnath, our star cricketer of 1983, he will be there and he will be guiding us, and then they will go to their respective houses. This is just to cause awareness that tobacco is a big killer and we all have to, it's better to cycle and better to exercise than go into smoking and also ill effects. So thank you very much. Knowing this World No Tobacco Day is celebrated all over the world on 31st May, so on this occasion we are doing this rally with NOTE in Goa, and it's a very important issue there because more than 13 lakh people are being killed in India every year due to tobacco. So we are creating awareness and we are sensitizing those stakeholders, and we hope that this someday we will be able to control this tobacco menace and save our future generations. So let's hope and gather together and come together to fight this tobacco menace. जाल्यार हे जागृताय मोहिमेत वांटो घेत मडगांवां दोतोर आयरा आल्मेदान झेंडो हुबयलो. तंबाखू सारकिल्लें वायट व्यसन जें आमच्या कुडीचेर वायट परिणाम करता हाचेर तिणें उलोवप केलें. आयकात. We know that tobacco use is a preventable cause of disability and death. So from the health point of view, it helps us to keep away cancers from the mouth, the lungs, as well as damage to the heart, as well as arteries, small arteries. So if you breathe in good air like you do on a ride, but you make it bad by having a smoke at the end of it, you're undoing the good that you're doing. We have found that the ghastly pictures that they have on the cigarette packs have an impact, and 50% of people who see this want to give up smoking. For that, we have tobacco cessation centers at both our district hospitals where we help you give up nicotine addiction using patches and other methods.
So another way is creating awareness like this. So thank you so much for being here on this day of No Tobacco Day. जाल्यार बिट्स पिलानीच्या संचालकान हे जागृताय मोहिमेचो झेंडो हुबयत तंबाखू सारकिल्या वायट व्यसनाचेर उलोवप केलें. आयकात. Tobacco is a big killer. And you know, there are a number of people who suffer very badly. Their families suffer. So all that you have taken part in it from all walks of life, I am grateful to you. I am very thankful to you. Men and women all are here, so it's wonderful to see you. गोवा 365 खातीर पणजे, मडगांव, वास्कोच्यान विलियम रॉड्रिक्स, संदीप तुयेकार आनी हिरू महाले. शेनवारा सरकारी कर्मचारी संघटनेन हालींच वाळपय लायटीच्या खांब्याचें काम करतना जीव वगडावपी लायन हेल्पराच्या घरच्यांक भेट दिवन तांकां जाता तितली मजत दिवपाचें उतर ताच्या संघटनेन दिलां. हालींच वाळपय लायटीच्या खांब्याचें काम करतना लायन हेल्पर संजय गांवकर रावपी काणकिरे हाका लायटीचो शॉक लागून मरण आयिल्लें. शेनवारा सरकारी कर्मचारी संघटनेन ताच्या घरच्यांक भेट दिवन तांकां फावो ती मजत करपाचें उतर तांच्यांनी दिलां. आयकात. गव्हर्मेंट एम्प्लॉई असोसिएशन वतीन हांगा जो पळय लायनमॅन संजय गांवकर हो जो पळय एक्सपायर्ड जाला ऑन ड्युटी हो लायनमॅन हेल्पर आशिल्लो. आनीक आमच्या युनियनाची एक अशी धोरण आसा की अशी जेन्ना पळय गव्हर्मेंट एम्प्लॉई जेन्ना ऑन ड्युटी जेन्ना पळय अशें कितें घडटा त्या टायमाचेर अशें आसता की फॅमिलीचेर तेंची खूब आपत्तीशी आयिल्ली आसता आनी त्या टायमाचेर तांकां कोणू तरी पावपा जाय. तेंची ज्यो पळय फुडली फॉर्मेलिटीज आसात त्यो करपाक तांकां खंय तरी मदत करपाक जाय. ह्या हेतून आमची सगळी कमिटी न्यूली इलेक्टेड कमिटी आमचे मदीं आसा. आमचे समीर, आमचे ट्रेजरर अभय, आमचे वायस प्रेसिडेंट पांडुरंग गांवस आनी आमची सगळी ही कमिटी आतां न्यूली इलेक्टेड हांगा आयिल्ली आसा. आनीक ही एक आमची एक कंडोलन्स भेट अशी आसा तांकां आनी ज्यो पळय आमी एश्युरन्स केला आनी आमचे समीर नागवेकर जनरल सेक्रेटरी जो आसा तो हेड ऑफिसाकच आसा. म्हणजे तेणें सगळी इन्क्वायरी बी केल्ली आसा रिगार्डींग तेजी कितें कितें पेंडींग आसा ते सगळी इन्क्वायरी करूनच आज आमी हांगा आयिल्ले आसात आनी तांकां सगळी फॉर्मेलिटीज हेजी फुडली सांगिल्ल्यो बी आसात कशें करात. आमी जे पळय आमची युनियना कडच्यान जी पळय मदत लागतली ज्या तरेन फॉलोअप करपाक लागतलें आनी खंयची डिपार्टमेंटां आमची खंयची मनीस आसात खंयची डिपार्टमेंटां तांकां अडचणी लागतल्यो. हार्नेस केस आसा तर तांकां मेळपाचें आसा जाल्यार ती आमी तांकां मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न अवश्य करतले कित्याक ही आमची एक युनियनाची एक ड्युटी जावन आसा. असली ज्या फॅमिली आसा जी पुअर फॅमिली ज्या घरांत एकटोच मनीस जो पळय जोडपी आसता तेन्ना आपत्ती आयिल्ली आसा त्या हांकां आदार दिवपाचें हें आमचें गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉई असोसिएशन प्रथम कर्तव्य आसा अशें म्हाका दिसता. तुमच्या कडेन कितें आश्युरन्स दिल्लें आहा तांकां घरांतल्या कडेन? तांकां सद्या आतां सांगिल्लें आसा की जे पळय तेंचें डॉक्युमेंटेशन आसा ऑफिशियल डॉक्युमेंटेशन तांकां तेंची हें लागतली फायल लागतली आनीक पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आनी मॅन्डेट फॉर्म सगळे जी पळय आसा ती अजून पावचे आसा ऑफिसाक. तांकां सांगलां तुमी फाल्यां पसून हाडून दिले जाल्यार आमी तेजी फॉलोअप इन द हेड ऑफिस आमी ते अवश्य करता. ह्या विशयाचेर तुमी कन्सर्न मिनिस्टराक बी मेळपाचें आसा? हय, हेजे नंतर आमी तेजी चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आसा पळय न्ही तेकाय मेळटले. तेजे नंतर समज त्या जॉबाची जर ताका बेगीन मेळपाचें आसा त्या खातीर आमी इवन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर आसा ताका पसून आमी मेळटले आनीक CMA पसून आमी ह्या बाबतींत आमी लक्ष घालपाक लायतले कित्याक अशें करून ज्यो पळय केसी घडटात तांकां जाता तितले बेगीन तांकां खंय तरी न्याय दिवचो अशें आमी एसोसिएशन मागतलें. गोवा 365 खातीर वाळपयच्यान संदीप पिळगांवकर. बातमी कोविड-19ची. भारतांत आयतारा दर दिसा कोविड-19च्या आंकड्यांत मातशी वाड जाल्ली पळोवपाक मेळटा. फाटले 24 वरांत 2828 नवे दुयेंती नोंद जाल्ल्यान कोरोना महामारी सुरू जावन ते आतां मेरेन केशींचो एकूण आंकडो 4 कोटी वयर गेल्या अशें सरकारी आंकडेवारी प्रमाण दिसून आयला. एक दिसा आदीं भारतांत 2685 दुयेंती सांपडिल्ले. भारतात आयतारा दिसपट्ट्यो कोविड-19 दुयेंतींनी मातशी वाड पळोवपाक मेळटा. देशांत एका दिसा 2828 नवे कोरोना दुयेंती जाल्ल्यान वट्ट केशींचो भार 4 कोटी वयर जालो. जाल्यार सक्रीय दुयेंती वाडून 17,087 जाले अशें केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान आयतारा जारी केल्ल्या आंकड्या प्रमाण दिसून आयला. फाटल्या 24 वरांत 14 जाणांक मरण आयलां. एकूण केशींचे तुळेंत सक्रीय दुयेंती 0.04% आसात. जाल्यार राष्ट्रीय कोविडा पासून बरे जावपाचें प्रमाण 98.74% नोंद जाला अशें मंत्रालयान सांगलां.
फाटल्या 24 वरांत 2828 नवे दुयेंती, 24 वरांत 14 जाणांक मरण. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.60%, सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.56%. 18 वर्सां परस पिरायेंतल्या 88% लोकांनी कोरोनाच्या वाशिनाचे दोनूय डोस घेतल्यात. आतां 88% वयर वयस्कर लोकांचे कोविड-19 आड पुराय वासिनीकरण जालां. मजगतीं महाराष्ट्रांत कोविड-19च्या ओमिक्रॉन व्हेरियंटाच्या उपव्हेरियंटाची पयली केशी मेळ्ळ्यात. पुणे हांगा 7 जाणांक ह्या उपव्हेरियंटांतल्या संसर्ग जाल्ल्यान दिसून आयले. तातूंतल्या 4 जाणांक BA.4 व्हेरियंट जाल्यार हेर 3 BA.5 व्हेरियंटाचो बादिकार जाला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कोलवा दर्यादेगवेली हॉटेलां आपले म्हेळें उदक कोलवा खाडयेंत सोडटात, देखून ह्या खाडयेंतलें उदक प्रदुशीत जाला. हाजेर नदर दवरपा खातीर थळाव्याचे विशेष पंगड तयार करतले आनी जे कोण म्हेळें उदक खाडयेंत सोडटाना दिश्टी पडत जाल्यार ताजेर खर कारवाय जातली. थळावो आमदार वेंजी वेगशान उतर दिला. पळयात. आज आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा ती कोलवा बिचा वयली क्रीक. ही जी क्रीक आसा ही आज MLA जो आसा बाणावलेचो वेंजी विएगस हेणे आज ही निवळ करून घेतले कडेन आसा. ही जी क्रीक आसा ही इतली पोल्यूट जाल्ली की हें उदक जे क्रिकांतल्यान सगळे दर्या वयताले आनीक हे क्रीक पोल्यूट जावपा कारण म्हणल्यार जितली क्रिका सायडीक जी हॉटेलां आसात ह्या हॉटेलान आपली सिवरेज जी आसा ही ह्या उदकां क्रिकां सोडले कडेन आसा आनी तेजेच हेणे आज ही जी क्रीक आसा ही आज पोल्यूट जाल्ले कडेन आसा. बाणावलेचो MLA वेंजी विएगसान आज ही सगळी क्लियर केले कडेन आसा, निवळ केले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा की आमी आतां लोक हांगचे जे लोक आसात ते मॉनिटर करतले की खंयची हॉटेल उदक जे आपल्याले सिवरेज वॉटर आसा ते हितून सोडटले ते लोक मॉनिटर करतात आनी ही क्रीक जी आसा ही निवळ दवरपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. आमी सांगूंक सोदतात की ही दर्याकुशी आसले कारणान ही क्रीक सदांच इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक लोक भितर जेन्ना दर्याचेर भितर सरतात त्या टायमार ह्या क्रिकी पळयतात आनी मागीर दर्यो मेळटा. म्हणूनच ही इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक कोणूय खंयचो ट्युरिस्ट येता तो पयलीं भायर पळयता आनी मागीर भितर वयता. म्हणल्यार भायर जर बरें दिसलें जाल्यार भितर बरें आसतलें अशें ट्युरिस्टांक दिसता. म्हणूनच हांगा हेजेच एक उदाहरण घेवन जो MLA आसा तेणे आज ही क्रीक निवळ केले कडेन आसा. जेन्ना हें काम चालू जाल्लें आय थिंक अराउंड द 15th of May, बिफोर स्टार्टिंग वी हॅड गिवन अ प्रेस रिलीज की आतां आमकां काम कमेस करतात. लेस दॅन 10 डेजा भितर इनिशियल जे क्लिनींग आहा हे क्रिकाचें जालें. सो इट इज क्लोज टू 90% कंप्लीट वॉट वी हॅव सीन. आतां तेजें मॅश घालपाक उरला आनी ती वॉकवे आहा ती उरल्या आनी वी हॅव सीन दॅट देर इज अ लॉट ऑफ आउटलेट्स दिसती पडटा. ते कितें डिस्चार्ज जाता तें खबर ना. whether sewage is being discharged or whether grey water is being discharged, we are not still aware. But now we are all going to monitor. We are ensuring that all the locals who are here are going to monitor if there is raw sewage which is being discharged into the creek. We are also finding a solution for all these restaurant owners who are here, a temporary stopgap arrangement. जे पुऱ्यान मेन STP कोलवा मेन STP प्लांट फंक्शनल जायना त्या पुऱ्यान जितले हिंग रेस्टॉरंट आहा तांकां कनेक्शन दिवपाक जे हिंगा बिचाचेर STP आहा. सो इट इज बाय अ प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर टू GTDC इफ आय एम करेक्ट. सो तेमकां ओलोइन GTDC के अप्रुवल घेवन आमकां सगळ्यांक थिंग टेम्पररी अकोमोडेट करपाक मे बी फॉर अ year or two till the main STP plant. So this is the proposal what I have already discussed with the tourism director today, and we will see what is the nitty-gritty. The whole idea is ball pass kon फायदा ना. We want to stop passing this ball. So ball should not be passed. The ball has stopped near us and we are going to make sure that the creek is kept clean. आम सगळे लोकां कडेन मागताय की हेज्या मुखार आनी तूं हें कर नाका. आम क्रीक साफ दवरया हें कनेक्ट करुया ते STP आनी मागीर क्रीक साफ उरतली. आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता आतां सगळ्या साफ करीत आहाय. बाटल्यो उडयच न्हू, बियरा बाटल्यो उडयच न्हू, प्लास्टिका बाटल्यो उडयच न्हू, मॅश घातलेच आमी. पूण म्हाका दिसता सगळ्यांनी जरी तर इनिशिएटीव घेतलो जाल्यार we will at least able to take care of this creek which is now looking actually beautiful. आम जर तर तुमचो येयल जाल्यार तुम्हाला व्हिडिओ काढ जाल्यार द वॉटर इज
is clean. Okay, I won't say it is not contaminated. Definitely there will be some contamination in this water because it has to be now cleaned up. पावसाचे ते म्हाका सुद्दां क्रीक जेन्ना नॉर्मली फुटता, एक ही क्रीक चोवपाक गेलो जाल्यार नॉर्मली क्रीक फुटता, पावसा उदो हिंग वता, हाय टायड जाता, ते झुडगोरीचे ते फुटता. सो दॅट इज नॅचरल प्रोसेस. हे मॅन मेड प्रोसेस, नॅचरल प्रोसेस. व नॅचरल प्रोसेसाचे म्हाका सुद्दां हे उदो सगळें साफ जातलें. आनी वी वील ऑल्सो टॉक अबाउट पुटींग राफ्टर्स. जोरी तोरी आमच्यान राफ्टर्स घालून, एरिएटर्स घालून जोरी तोरी हे उदो साफ करपाक. गोवा 360 खातीर कोलवा साकून रमेश नायक रावत. फाटली 2 वर्सां कोरोनाच्या सावटात गेली. आता लोक परत एक फावट सगळ्यो कार्यावळी दबाज्यान मनोवपाक लागले. कोलवात देवी महालक्ष्मीचो 16वो वर्धापन दीस भाविकांनी गर्दी करून भक्तिभावान मनयलो. ह्या निमतान सकाळी देवीचो अभिषेक, होम, हवन, नवचंडी आनी आरती जाल्यो. उपरांत रातची पालखी आनी परत आरती जातल्यो. कोलवाचे थळावे लोक पयलीं घराघरांनी लक्ष्मी पुजन करताले. ताका आतां 100 वर्सां पुराय जालीं. उपरांत सगळ्यांनी एकठांय येवन गांवांत महालक्ष्मीचें देवूळ बांदपाचें थारायलें आनी 2006 वर्सा देवळाची प्रतिश्ठापना जाली. देवीच्या देवळांत हेर कसल्यो कसल्यो कार्यावळी जातात ताची म्हायती महालक्ष्मी देवळाच्या कमिटीचो वांगडी आनी थळावो दिगंबर पालेंदीकारान दिली. आयकात. आज आमगेलो महालक्ष्मीचो वर्धापन दीस स्थापन केल्लो तो दीस वैशाख 12 ह्या दिसा स्थापन केल्ली आनी ताचो आज 16वो वर्धापन दीस. आमी दर वर्सा प्रमाणे आज सकाळी सत्कलशा अभिषेक, ताजे नंतर ओम हवन, नवचंडी हवन आनी ताजे नंतर आरती, मागीर रातची परत पालखी आरती जावन चड सांगात जातली. हें देवूळ जावपाक कारण म्हणजे पयलीं आमी लक्ष्मी पुजन करताले घराघरांनी. मागीर सगळ्यांनी एकठांय येवन आमी एक देवूळ बांदचें अशें ठरयलें आनी हांगा म्हगेल्या बापायन हो जागो दिलो आनी देवूळ 2006 प्रतिश्ठापन जालें. आज तागे 16वो वर्धापन. उत्सव म्हणजे आतां आमगेले श्रावण शुक्रार जाता, दर शुक्रारा पालखी आसता श्रावणांतले आनी ताजे नंतर नवरात्र जाता, मकर आसता 5 दीस. ताजे नंतर लक्ष्मी पुजन जाता. ताजे नंतर बाकीचे उत्सव म्हणजे उत्सव मूर्ती जी अभिषेक मूर्ती आसा ताजो नवरात्राचे दुसरे दिसा म्हणजे तृतीयेक ताजो उत्सव आसता. उत्सव मुर्तीचो वर्धापन तो त्या दिसा आसता. म्हणजे उत्सव मुर्ती म्हणजे जी आमी पालखेक मूर्ती केली ती आनीक अभिषेक ताजो उत्सव मुर्ती वर्धापन हो नवरात्राचे दुसरे दीस आसता. म्हणजे प्रतिपदा तृतीया त्या दिसा. आनी ताका लागून हें आतां जवळ जवळ 16 वर्सां चालू आसा. आनी दर निमाणे शुक्राराक जे आमगेले हिंदू कॅलेंडर प्रमाणे निमाणे शुक्राराक पालखी आसता आनी उत्सवा दिसांनी पालखी आसता. उत्सव म्हणजे तुमचो वर्धापन दीस, मागीर उत्सव मुर्ती वर्धापन दीस, मागीर आमगेले लक्ष्मी पुजनाचे 3 दीस त्या दीस पालखी आसता. आनी लक्ष्मी पुजनाची आमची वेगळी मुर्ती आसा लाकडाची जी आमी पयलीं ताजो कोण आमगेलो 100रावो हें जालो. 100 वर्सां पूर्ण जाली. 100रावो म्हणजे लक्ष्मी पुजन स्टार्ट केलें तें धरून आनी कोणे कोणे घराघरांनी स्टार्ट केल्लें पळय तें धरून ताका 100 वर्सां जालीं. गोवा 365 खातीर कोलवाच्यान रमेश नायक रावत. गोंयांत आयज वातावरण सुकें आनी गरम आसलें तरी फुडले 4 दीस पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 30 मे ते 2 जून मेरेन गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी गडगड आनी जोगला सयत पावस चडटलो. जाल्यार खोल अरेबी दर्यांत वराक 40 ते 50 किलोमिटराच्या नेटान वारे गळटले. देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. आनी आयचें हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.